हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी। उठून बसून सोफारी निदून ताटी मारून हशा अकॅडमी कार्यक्रम नम्म टीव्हीत पळोवया। येया हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी। येया हसया सीझन दोनी। कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी आणि नम्म टीव्ही सांगत मेळणू प्रस्तुत करता सन प्रीमियम येया हसया सीझन दोनी, पवर्ड बाय रुचिक आणि विश्वासाक 1980 तुकून नावादीक संस्थो अरुणा मसाला आणि सी आयडियल आईस्क्रीम 1000 लाईट्स, तशीची love mark beauty soap, Calibrite toothpaste and toothbrush आणि अमृत नोनी हांकां आभार मानतोची। आयजी आयचे कार्यक्रमाक आमगेले महानिर्णय जावन आयलेले तसले आमगेले कोंकणीचे गोल्ड आनी कोणें न्हय कासरगोड चिनमामाक हार्दिक स्वागत। तशीच आमगेले कोंकणीचो लाफ्टर ब्लास्टर सतीश शेणाकय हार्दिक स्वागत म्हणटा आसा। तशीच आमगेलो कथेकार आनी प्रोड्युसर जावन नावादीक जालेलो हेनरी मामाकय हार्दिक स्वागत सुस्वागत। तशीच कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले तसले डॉक्टर जगदीश पै मामाकय हार्दिक स्वागत। आयचे कॉन्सेप्ट आयचे पंगड कोण की म्हळ्यार आनी कोणा न्हय the team Pedro वायन्स हांगेले कसनकीची कॉन्सेप्ट आसा। डॉक्टर पेशंट मांकूड करचे कसनकी आसा एक पण पळोवन या आनी तुमी पळया आनी तांकां स्वागत करता। तुमगेले उठ मेळणो आमी पळया। येया हसया सीझन दोनी। सन प्रीमियम एया हसया सीझन दोनी, powered by Aruna Masala, taste and trust since 1980। तशीच ह्या टिमाचें नांव मस्त एक डिफरंट जावन आसा। हें पेद्रो वायन्स म्हूण सांगून दवरूंक कसलें कारण आसा? हें टीम पेद्रो नांव दवरूंक आमकां आनी एक कारण आसा। कित्याक म्हळ्यार आमी एक वर्स आमी इंस्टाग्रामार टीम पेद्रो वायन्स म्हणून आमी व्हिडियो करून आसा। आमी कित्याक म्हळ्यार कांय व्हिडियो आमी फन्नी 1 मिनट जावन दी, शॉर्ट मुवी जावन दी, आमी करून आसा। हे आमी इंस्टाग्राम तुमी पळयल्यार तातूंत मस्त आमचे व्हिडियो येता, फन्नी व्हिडियो। कित्याक म्हळ्यार आमकां एक काल म्हळ्यार आमी फस्ट आसून व्हिडियो करून आसल्या तशेंच आमचें प्लॅन जालें आमी काल लोकांक आसोवचें एक काल म्हणी फन्नी करचें आमकां आमकां एक कॉन्सेप्ट आयलें। तशें आमी एक आमी फुडें आमची टीम सरोवन 5-6 जाण आमी टीम करून एक आमी टीम बांदल्या। मागीर तशेंच आमी खंयचे कॉम्पिटिशन लास्ट आमी कॉम्पिटिशन गेल्या सिनी कुडला म्हणून, तातूंत आमकां एक प्रायज मेळ्ळें। तशें आमकां एक इंट्रस्ट जालें आणकी काल म्हणी करया, लोकांक एक आसोया म्हणलें एक कॉन्सेप्ट करून आमी एक टीम एक क्रिएट केल्या। सो तुमकां आतां स्टेज रेडी जावन आसा। सो पळयताले एक प्रेक्षक वर्गांक एक मस्त एक नटकोळो एक हास्य मेळटा म्हूण सांगून हांवें एक्सपेक्ट करता। ऑल the best सांगता पुरो टिमाक। Thank you thank you. कितें कोणी पेशंट ना तूं ಎಂತ जालें सदांय मूस मारचें ಎಂತ काम म्हाका। हांव इल्लें पबजी खेळचें बरें म्हूण दिसता। राव रे राव रे राव रे, ए बुस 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 इंत बुस बुस बुस। आजो चांगो ए निदे रे निदे रे, मार रे मार रे मार रे मार तुझो बाब। ए तू पेशंट तुका न्ही रे पबजी पबजी साहेबा। काले पबजी साहेब, आतांचे कंपाउंडर आनी डॉक्टर पुरा पबजीर आसात। डॉक्टर आमकां या रे डॉक्टर आमू हय आयलो ना आमचो डॉक्टर पस्कू। तुझा बाप आहे लिया। काले करते रे हंगा पोळोंचे डान्स करते रे पेशंट के रे. अरे डॉक्टर हंगा पेशंट. डॉक्टर म्हाका एक समस्या आसा न्ही. आनी तूं ना जाल्यार समस्या आसत रे. काल रे अवस्थे काल रे ये काल रे. ये फॅशन न्ही डॉक्टर आतांचे आमी पुरो यो यो न्ही. काले माय सगो न्ही रे सोमा उस्तर घालून सन्नी रे तुका पिंदले पुरो उस्तर घाले न्ही रे. पळय डॉक्टर. काल आतांचे चेडे काले उण्णा हांगा बिंचे हांगा बिंचे आले पुरा पिंदले उस्तर घालचे न्ही रे. सांगले बरे तू काले काम करते. व्हडलो यो न्ही डॉक्टर. कुर्चेला व्हडलो सिंगर प्लेबॅक सिंगर. सांगले बरी तुझे फर्स्ट नायट जालें की काले डॉक्टर का जर जावना म्हाका आणखी. तें न्ही सायबा आतां तें तें सांगलें फर्स्ट नायट सेकंड नायट म्हणटा तें तुवें तें फर्स्ट कॉन्क्रीट म्हणचें. कॉन्क्रीट न्ही धन्या ते कॉन्सर्ट. तेत तेत कॉन्सर्ट. तें जालां की सुमार मोठी जाला डॉक्टर. वय ओ सांगलें बरें तुजें कालें प्रॉब्लम कालें. डॉक्टर 2 दीस जाले खाता देवाना. पूण नाच का फाल्यां सकाळीं देंवता न्ही. फाल्यांचो तिसरो दीस जाता न्ही डॉक्टर. तें वय न्ही तूं कांय भिये नाका तुका आतां टेस्ट करूंक अरे मुन्ना भितर ते टेटेस्कोप हाडलें. कालें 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 टेटेस्कोप रे. टेटेस्कोप की मुन्ना राव रे डॉक्टर तूं एक सत्य सांगाचें म्हाका. कालें तूं MBBS केलां गी? वय रे केलां. ते टेटेस्कोप न्ही डॉक्टर तें स्टेथोस्कोप. तेंत म्हणलें तें हाडलें रे. तो काल ताका गोत्तु ना तो कंपाउंडर तो. डॉक्टर ಎಂತ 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 हांव तुका टेस्ट करता पळंगे. हें कालें डॉक्टर इतलें ल्हान ल्हान बोटिंगा तुका चेडून ल्हान ल्हान चाड्डी घालता तुका ल्हान दिसना रे ल्हान म्हणटा रे. म्हाका करनाका हें नवें टॅक्नॉलॉजी कळ्ळें उसल कळनाका पळय उसच काड आणखी आणखी. नाका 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 वयर आसात. हां वय वयर आसा न्ही रे. हें कार आयकना. आयकना की सांगलें बरें ते खंय दवरलें तुवें? रायट सायडीक. हार्ट असते न्ही लेफ्ट सायडाक न्ही डॉक्टर. यो कोण रे? हार्ट टच रायट सायडीक न्ही रे. हार्ट टच लेफ्ट सायड डॉक्टर मा. रायट सायड सायबा. देवा मोजा लेफ्ट सायड सायबा. कंपाउंड हांव तूं तूं वगेत चोरे का नाम टॉस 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 घाले टॉस घाले. हां टॉस घाले पळया. कंचे कंचे तुझे कंचे? म्हजें सिम्मा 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 की. हां सिम्मा. हे काले रे टॉस घालून क्रिकेट मॅच रे काले डॉक्टर. हार्ट टच लेफ्ट सायड न्ही डॉक्टर. आ बहुशा आतां सिलेबस चेंज जाला कोण ना. सिलेबस न्ही तुजी कर्म पयलें जावन हांगा आसा म्हणटा. हां पयल्यान थंय गे मागीर हें म्हज्या मांड्या वचून न्ही शिकयला चूक जालें. व्हडना व्हडना तुका कांय प्रॉब्लम ना दिसता. काले डॉक्टर प्रॉब्लम नासतना तुज्या सरशीं येता गी. तशें ना आल्या तुजें वयर जावन सगळें मिशन पुरा सोमाचो कांय बेजून ना. तुका टेस्टाक फाल्यां युरीन टेस्ट हाडचे. युरीन वय खंयच्यान धाडिचें डॉक्टर? ते आमचो तो बर्नाडाचो पूत प्रज्वल न्ही पिवन रास रास बोटल घाला फाटल्यान तातूंत बोर नाडणी. कितले ML हाडिचें डॉक्टर? एक क्वार्टर पुरो हाडणे रे बोटली. जाय डॉक्टर जाय जाय. न्ही रे क्लीन रे तूं एक बसून क्लीन करूं काल जाल्यार थंय थंय मेळा आसा. डॉक्टर मा बेसांव दी मूस करा मारता हात दी म्हणून. हां ले एक हात घे. हां सांगलें बरी म्हाका तुजें वळख मेळूं ना न्ही. म्हजी वळख मेळूं ना की? ना हांव 5 वर्सां ती भुरगीं जायना सांगून येवन आसलो. हां वय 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 तूं रे तूं. हां सांगलें कितें भारी काल खबर वय वय. डॉक्टर मा तुवें दिले गुली म्हजी बायले दिवन हांव फारीन गेलो. काल येवन पळयता म्हज्या बायलेक 10 भुरगीं. 10 भुरगीं? वय डॉक्टर मा. हां खंय मिस मारता न्ही. 10 भुरगीं 5 वर्सां. वय तें कशें? काल डॉक्टर कांय ना कांय ना कांय ना न्ही हांगे काल डॉक्टर 10 भुरगीं गे. वय डॉक्टर मा. न्ही रे आनी एक ट्राय केल्यार 11 जातालें तुका क्रिकेट मॅच टीम जातलें न्ही रे. वय न्ही हे म्हजे मती गुत्तो असो ना. आतां घरा गेल्ल्यान कोण कळना का न्ही गोत्ता तें. आं तें हांगा हेंगे सांगलें बरें तें काल रे. डॉक्टर मा तुका पात्राडेट ना इला. पात्राडे? वय डॉक्टर मा. म्हाका? वय डॉक्टर मा ले हांगे. हे हಳ್ಳಿच्या काले मोग काले संद शे शे हಳ್ಳಿ म्हाका खुशी जावचें हಳ್ಳಿचे काले ना लेखले दितात कवेत न्ही. हां कवेत. तूं हात काड रे. म्हाका इल्ले बुरकी गेल्ले हांवें. डॉक्टर मा बुरकी गेला हांवें. बुरकी ताचे गुळी मोची म्हणलें. हां तेसे की तुका ना हांव इल्लें खाता पात्राडे बारी बरो दिसता. म्हाका म्हाका इल्लें तुका ना रे. हे सांगलें हें कोणें केल्लें? म्हजें बायलेन डॉक्टर. हो बायल बरें रांदता कोण ना न्ही. वय डॉक्टर मा. सांगलें बरें कबुदाकू मस्त जाय कोण ना न्ही. ना डॉक्टर मा ना उंचे उदक बरें तेकाच सोडचें ना उंचे उदक बरें झाडाक सोडचें. डॉक्टर मा जालें तुझे पात्राडे कोण ताका उदक काले सायबा म्हजे पात्राडे न्ही घरा गेल्ले पात्राडे. काले गे बोले डॉक्टर मा काले जालन हांव इल्लें येता म्हाका काम आसा. जाय जाय तूं तूं हो खंय गेलो डॉक्टर? गेला रे जिंग आसांचो आयलो पयलें म्हणून सन्नी येयलें गेले पुरो पटात ना न्हू आज गेले काल गेले पुरा गेले. बरें बरें तशेंच जाय तशेंच जाय. डॉक्टर मा हां अरे तुवें सांगलें बरें हांव मुताटलां खंय दवरचें? ये म्हज्या अर्द्यार दवर मुस्कर घालता ते काल रे ते साडले तातू दोरे टेबलार दोरे वर्ल्ड कप पाटले बरे अण्णा पिसो कोणचो बास रे तुका मांडो रे मूत दोरला जागृत म्हाका 2 दिसाक एक कार रे चिक्कू ज्यूस रे मूत न्ही रे युरिन टेस्ट काडले ने काय बी नाका तुझे रिपोर्ट जावंक 10 मिनटां दे डॉक्टर तू भायर वच आज रिपोर्ट मेळटा न्ही रिपोर्ट बी नाका हांव आसा न्ही डॉक्टर पस्कल पुरो पुस्क जाता तुझे रिपोर्टाक 10 मिनटां जाता हांव तुका मागीर बेल मारता तू भायर वच राव बेल मारता न्ही बेल मारता तू भायर वच राव देवा म्हज्या हिंगा पियले रे इल्लेशे आसा ते बी गेल्यार ते तुमकां ना काय मूस खरा घालता ಒಟ್ಟಿಂಗ ತಾನು ಹಿತ್ಲೆ ಬೋಗ ಯೂರಿನ್ ಟೆಸ್ಟ್ ದೊರ್ಲೆ ರೇ ಒಟ್ಲೆ ಬಿಣ್ಣಚ ಜ್ಯೂಸ್ ಬರಿ ಗಟ ಗಟ ಕಣ್ಣು ಪಿಯಲೆ ನೇರ್ ಮಂಡು ಸಮಯ ರೇ ಹಂಗೆ ರೇ ಹಂಗೆ ತಕ ಸುಮಾರು ರಾವ್ ಬಾಳ್ ಹಂಗೆ ದಿರ್ದು ಓ ನಾಕ ಪಿಯಲ ಟೈಟ್ ರಾವ್ ರಂಗ तू काले कायले हंगा हांव म्हाका ऑपरेशन मेनू जाय आसलें मेनू तूं काले 12 कायले रे वय रे 12 कायले पेदां बोलिता ओ पेदां बोलिता म्हाका ऑपरेशन करूंक मेनू जाय आसलें ऑपरेशनाचे की ऑपरेशन मेनू आसा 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 तुका काले खंयचे मेनू गट काले मेनू सांग म्हाका पांय कट गेले कितले जाता पांय कट केले 15,000 हात कट गेले का हात कट केले 10,000 बोट कट गेले का बोट कट केले 5,000 रे कॅन्स कट गेले का केस कट केस काडून तू हंगायचे रे सलून रे सलूना कोस रे पेदां बोलता न्ही रे तू या ना म्हण पियेता न्ही तुका मध्यवर्ती शिबिराक घालूं न्ही रे गेले म्हाजे धाडटून म्हाका गेले हांव देंपरात मजा मजा तूं इतलो व्हडलो कुडीन हांव चिंतून रे अरे एक सांगता पियो नजर रे पियेल्यार मरतात पियेल्यार मरतात पियेनातल्यार पियेनातल्यार मरतात तुका दामूल नाका आतां अळे तुका बायल भुरगीं नात गी आसा मू तांकां बरें कर पळय आनी पियोन उरय घरा समाधानान आस कळ्ळें न्ही ह्या ना म्हणे पियोन येवचें न्ही पळय समज बोळ वेळ आका ग्लुकोज दिजे ताका घरा भायर रे घरा भायर रे फादर न्ही हांव डॉक्टर रे आका कोण फादर डॉक्टर ना पीस बोस बोस डॉक्टर कोण पावयले पावयले ताका पावयले न्ही तेंत तूं घरा पावत न्ही तो डॉक्टर मा डॉक्टर मा डॉक्टर मा तो तो 10 भुरगे सो 10 भुरगे सो काले जाले का सोडून जाले कितें डॉक्टर मा ये ये पिट्स पिट्स ये ये पिट्स पिट्स ये पिट्स की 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 दर कन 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 तू काय आता जागे रे की साहेबा की है की दूर दूर ये ये पिट्स नहीं डॉक्टर मा ये पिट्स नहीं गोमटी घुसकाला रे वो व्हाट्सएप काला पिसा गोमटी ने तू काय बी नका डॉक्टर आवाला पूरा पुस्कत डॉक्टर आम्ही ते वखत करे ते ते वखत नीट राव नीट राव राव रेडी 1 2 3 ये ओ काय मोठ बावळीता गेलो लागाडी गेलो हो गेलो पण असे आका एवढंच का पावे पावे लागाडी काढल्या तू काही काम सदाय फर्स्ट टाइम म्हज्या लायफ जावचें हांवें चड उणें जावना हांव जाल्यार हांवें जेला कशें जालें पावयलें न्ही आज दिसत कांय बरें ना वय वय डॉक्टर मा डॉक्टर मा रिपोर्ट आयले गी तुजे रिपोर्ट येवं नाका तुका राव मेळ्ळें न्ही रे कित्याक आयले डॉक्टर मा तुजे बेल आयकलें म्हाका म्हजें बेल न्ही रे ते इस्कालाचें बेल रे हांव तुजेच बेल म्हणजे म्हजें बेल न्ही ते इस्कालाचें बेल तूं कित्याक रे तुका 10 मिनटां रावून सांगलें न्ही वण्णा कसं आयलें न्ही तुका आतां रिपोर्टाक हें करूंक का तुका ऑपरेशन करूंक का ऑपरेशन हां पिडा नाम सांगलें न्ही डॉक्टर मा तुवें ना ते पिडा म्हळ्यार काल ते एकलो ज्यूस पिवन मेलो आतां तुजें ऑपरेशन करचें तें तुवें आतां वच ताका बेटर न्हिदे रे ये रे आमी न्हिदे रे चेक हांव तेलो पेशंट न्ही साहेबा तुमचे तशें न्ही साहेब ऑपरेशन करूंक न्हिदे साहेबा ऑपरेशन ऑपरेशन अरे मुन्ना पूरा रेडी कर रे वय वय पूरा रेडी जालें या तुमी ते आमी खंयचें कार्य सुरू करतना फर्स्ट मागणें दी वय गी मागणें इम्पॉर्टंट न्ही वय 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 आं जालें रेडी सामको जालें मागणें रेडी न्ही आं रेडी रेडी आं स्टार्ट करया आमी खंयचें सुरू करता फर्स्ट मागण्याचें कार्य इम्पॉर्टंट ससना सो विशे डॉक्टर सस्त्याचे विशय म्हणून नाका सोरो ना डॉक्टर वय न्ही ओ मरू ना मरू ना राव सॉरी आं मोगाळ जेजू आमी फर्स्ट टायम ऑपरेशन करना आसा फर्स्ट टायम तूं भियेनाका तूं भियेनाका हांव आसा तूं भियेनाका फर्स्ट टायम ऑपरेशन करना आसा आमकां जाय इतली धैर्य दी बॉल दी अण्णे फर्स्ट सुटी करीचे इंजेक्शन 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 तुका दिता दुकानांतलं बरी काय काय भियेनाका आमी लायव्ह आमी उरले डॉक्टर बरी न्ही भितर किडनी खाण इकतात न्ही ते जाल्यार डॉक्टर न्ही आमी प्यूर डॉक्टर कळ्ळें न्ही तुवें पळयचें खाणा बरोबर काडटा दुकाना मू? ना ना ना. हा दुकाना पळय. हा जालें जालें जालें. दुखले डॉक्टर. ते काय जाणा इल्लें तुका दिसता न्ही काय जाणा काय जाणा. आं काय ना आनी आनी सुटी करचें न्ही. भाजले रे भाजले रे. हां भाजलो भाजलो. कट करता हांव. ना हांव हांव. ए नाका नाका doctor please please please. First time हांवें करचें. एक हांवें फर्स्ट टायम प्लीज एक पुटी म्हाका सोडून जाल्यार प्लीज प्लीज दम माय पडटा. आं काय काय जालें हांव म्हजेर पत्ते ना तुका. आसा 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 कर कर. कंपाउंडर करता न्ही डॉक्टर. करता साहेबा तूं भिये नाका म्हणलें न्ही. ए काय जालें रे? राव राव एक मिनट राव. काय जालें सोमने काय जालें रे? ए आऊ ए डॉक्टर पास्कू. ए तुझो बाब फर्स्ट ऑपरेशन करा रे. ऑपरेशन कर. ते व्हायरल जाता न्ही तशें केल्लें. व्हायरल तुजें कर मग ऑपरेशन कर. दीदी हांव हांव. आत आत तर धर गटा मस्त गटा. पुरो पुरो पुरो. कातर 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 ना कातर तू कातर ना. उड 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 उड. हां ए बिंबली थिक. अरे ते काले उडयले रे. बिंबली ताचे ते काले मेन पार्ट साहेबा ते सर काडूंक ना हेक उय आले बरं काडचें ती. ये लिंबो एकच मेळ्ळें तुका. ना एकच आसा ते दूर ताका जाय साहेब ते जाय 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 ते धरया. पियो पियो पियो. हे निस्तेक ना म्हणलें न्ही. आं वय वय. मागीर निस्तेक तेंच जालें. जाय दवरता. धुवन दवर धुवन दवर. दुजे कोरोना वाणी आसतालें धुवन दवर धुवन दवर धुवन दवरता. हे काले इतले लांब. हे पेट पेट एक पेटक भास नतलो ताका घाल. वस वस काले उडयले पेट्याक. ते एक्स्ट्रा मास साहेब. एक्स्ट्रा मास काय बी नाका ते एक्स्ट्रा मास. एक्स्ट्रा मास. हां हॅलो. हां वय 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 ते काल होते आमच्या घरचे समस्या म्हणले वय कित दीस या तुका येवंक. हां वय वय ते कट करूंक न्ही ते लेफ्ट सायडीचे कट कर जाल्यार कट कर ते नाका ते नाका नाका. आनी रायट सायडीचे न्ही तें कट कर तेंय कट कर नाका. आं ताका की ताका गम टेप घाल आनी ताका कॅप घाल ते कॅप. वय वय कॅप तें मस्त ना लीक जाता म्हण न्हू. वय वय कळ्ळें न्ही. आं जाय जाय दवरता. आं डॉक्टरा ए कॅप काय घालचे? कॅप तुजे गांडी घाल. हे काले केले रे. तुवें सांगलें लेफ्ट रायट कर दोन्ही कट घालले. मांडो सोमार तुका मांडो सोमा हांवें म्हणलें आमच्या घरचे टॅप सोमा ताका म्हणलें रे. हे देवा म्हज्या. डॉक्टर हो समस्या म्हण जालें की? समस्या ना जाल्यार जाल्यार समस्या जाल्यार व्हडली समस्या जाल्या. काले म्हणटाय डॉक्टर तूं. काले जालें डॉक्टर. काजार जालें परवा 5 तारखेर. शेक 2 दिसाचें तितलें की काण सोडलो. सत्य सांग डॉक्टर काले जालें. हांवें कशें सांगचें? तुज्या तोंडान सांग डॉक्टर. बेजार करनाका ते बारीक भोंगाचे विशय म्हाका सांगू जायना जाल्यार बेजार करनाका. तुका भुरगीं जावचें भाग्य ना रे. काले म्हणटाय डॉक्टर पोटान दुख म्हूण आयलो भुरगीं नासले बरी करून दवरले तुमी. डॉक्टर म्हाका काजार जावच्या चेडवाक भुरगीं म्हणल्यार बारी लायक डॉक्टर. वय गे पळय रे काले करचें. काय काय तुमी काय भिये नाका म्हजे कडेन सोल्युशन ना. भिये भिये नाका. अरे मुन्ना तूं मुन्ना न्ही रे तूं देव रे देव. तूं कंपाउंड तूं वयर आसी जालें. वय वय सांगले बरी आयडिया खाले रे. ताच्या बायलेक हांव आसा. गुड कॉन्सेप्ट मागीर रियालिटी तुकून ಸ್ವಲ್ಪ भायर आसता ಸ್ವಲ್ಪ फ्यांटसी लेवलार आसल्यार बाकी तुमगेले acting point of view I liked all of you very active team. हसया season दोन्ही हसया सीझन दोन्ही हसया सीझन दोन्ही. उठून बसून सोफारीने दोन ताटी मारनो हशा अकॅडमी कार्यक्रम नम्म टीव्हीत पळोवया. शानदार जबरदस्त जिंदाबाद the team Pedro wines. हांगेले ऑपरेशन गडबिडी पेशंट कसन कॉमेंट्स म्हण न्हू आतां आमगेले अद्रक कॉमेंट्स दिवचे तसाची सतीश नाईक माम. पेद्रू वायन्स कंग्रॅच्युलेशन्स. सगळ्याचे ॲक्टिंग बरें जाला आनी तुमचें स्क्रिप्टय बरें आसा. सो एकत कितें म्हळ्यार तुमचें ऑपरेशन जाता तरी पेशंट लायव आसा की डेड म्हूण तुमी एंड करूं ना तें मागीर ताजें पुराय काण उडयलें तुमी. वय वय. म्हाका तातूंत बरें जाल्लें कितें म्हळ्यार बिंबूल आनी बिबो that is the best part. I really enjoyed आनी पंचेस पुरा बरें जाला. So all the best to you. Thank you. बिंबोल आनी पोट्टा गेले ती जे जीर्ण जायनी पूण जीर्ण पेशंट म्हण लेगचे तशीची आतां हेनरी मामानी तेंगेले कॉमेंट्स दिवका. भोव उत्तम परफॉर्मन्स. हांव हर एका आर्टिस्टाक एप्रिशिएट करता. थोडो संगती सांगूं जाल्यार इवन तुमकां चारय जाणां की स्टेजीचेर तुमकां मातसो जागो आसा, एकाच जाग्यार उबो रावन संभाशण करचें आनी तितकेशें तिशी निशीन गोवन केल्लें जाल्यार आनीक सोंपतें आसलें म्हूण दिसता म्हज्या अंदाजेक. दुसऱ्यान तुमी ती कॉमेडी केल्या, उत्तम कॉमेडी तुमी मांडून हाडल्या. त्याच कॉमेडीक आनीकय थोडें तुमकां उतरां कॉमेडीची आनीक घटशी येत म्हूण दिसता. आनीकय उत्तम हें ही टॉपीक तुमकां बरी करी येत म्हूण दिसता. पूण न्ही जावनी तुमच्या चारय जाणांचें एक्टींग भोव सुंदर जालां आनी मुखार की तुमकां न्ही जावनी मस्त स्कोप आसतलो. मुखार तुमकां हें टॅलंटां अर्जीत करचो संदर्भ खंडीत जावन मेळटलो म्हणून हांव बसयतां. तशेंच तुमच्या ह्या वावराक हांव तुमकां आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. Thank you thank you. आतां कासरगोड चिनमामाले फायनल अँड पुराय जाणांना आयकत आसले कॉमेंट येवचे आसा. त्याचे पयले आमी पेद्रू वायन्स टिमाचे सर्व सदस्याले एक नांव आनी सन परिचय तेंगेले थ्रू आमी घेया. आमगेले टिमा पेद्रू वायन्स टिमाचे कॅप्टन जावन आसा सोनल माम, तुमी तुमगेले परिचय आनी सदस्याले परिचय करून दिवका म्हण घेवन मागणी करता. हांव सोनल पुत्तूर धावन हें करता. हाचें नांव ज्येश्ठन पुत्तूरू, हाचें नांव ग्लॅन्सन पुत्तूरू, हाचें नांव नितीन पुत्तूरू, हाचें नांव आविल पुत्तूर. धन्यवाद सोनल माम. आतां कासरगोड चिन्न मामाले comments. Congratulations Pedro wines Puttur. Thank you sir. Thank you. Puttur ಅದಕ್ಕೂ ಇಲ್ಲವೇ वय ವೈನ್ ಪಿಲ್ಲಲ್ ಕೋಣ ಐತೆ ಆ ಪೆದ್ರು ವೈನ್ಸ್ म्हूण आयला नांव पुरो जन वायन शॉपा काम करता. ना ना ना, आमचे काल म्हळ्यार इंस्टाग्रामार एक पेज आसा. आमी ना जाल्यार आज एक एक मिनटाक शॉर्ट मुवी पुरा आमी करता एक्टींग. ते आमी काल पुरा करता एक्टींग पुरा कॉमेडी व्हिडियो पुरा आमी ते इंस्टाग्राम अपलोड करता. कित्याक म्हळ्यार साबार लोक तांचो फॉलोअर्स पुरा आसात. आमचे व्हिडियो पळोवन तांकां भोव खुशी जाता. म्हण आमचे कितले ते टीम फॉलोअर्स आसा? कितले फॉलोअर्स आसा तुमकां? 6K आनी 6,000. हय हय. ते म्हळ्यार रिसंट स्टार्ट जाल्लें मात्र आमकां सपोर्ट येयत नंतर. कोण हे सब्जेक्ट सिलेक्ट केल्ले? आमी पुरा सरोवन आमी स्टार्टींग आमी करता जाल्यार आमी आसा प्लॅन करनासले, फायटिंगाचे सीन करनासले. ताका आमच्या एकल्या फ्रेंडान सांगलें आमी एक टीम बांदया आणखी लोकांक लायक जाता म्हणून. तशें आमी पुरा ಒಟ್ಟುಗ್ सरोवन आमची टीम कर म्हणून आमी एक पेज स्टार्ट केल्या. तुमगेले dialogue delivery good, very good. Spontaneity जावन तुमगेले ते उलोवचें पुरा खंयी पुरा लॅगींग ना आशिल्लें, कंटिन्युअसली आशिल्लें. सब्जेक्ट पॉयंट ऑफ व्यू ಸ್ವಲ್ಪ वीक आसा. सो ಸ್ವಲ್ಪ इतें म्हणल्यार डॉक्टर जगदीश पै मामा हांगा बसला ताका गोत्त आशिल्लें पुरो विसरून गेला म्हण तशें कळ्ळें. मागीर अदर दॅन गूड कॉन्सेप्ट मागीर रियालिटी देखून ಸ್ವಲ್ಪ भायर आसा, ಸ್ವಲ್ಪ फ्यांटसी लेवलार आसल्यार. बाकी तुमगेलें acting point of view I liked all of you. Very active team. देव बरें करूं. Thank you. Thank you. Karnataka Konkani Sahitya Akademi आनी नम्मा टी व्ही सांगात मेळ्णू प्रस्तुत करतो आशिल्ले हें सन प्रिमियम येया हसया सीझन 2 पावर्ड बाय विश्वास आनी रुची खातीर नांवादीक 1980 तकून आशिल्ले संस्थे Aruna Masala, ideal ice cream, Santosh rice Bhadravati, love mark beauty soap, Calibrite toothpaste and toothbrush, 1000 lights आनी अमृत नोनी हांकां मस्त मस्त आभार मानतोची. आयचे हे एपिसोड हांगा समाप्त करता. देव बरें करूं म्हणटा. सो आतां पेद्रू वायन्स टीम आमगेले संगात आसा. सो परफॉर्म करून आयलीं ती कशी परफॉर्म केलें म्हूण सांगून तांगेले गी निमगुया, तांगेले अभिप्राय घेवया. सो लेक प्रॅक्टीस केल्या वरीची परफॉर्म केली की ना ह्या फावटी बरें जालां म्हाका. इल्लें म्हळ्यार टिमाक खंय नर्वस जाता, इल्लें नर्वस जालें स्टेजीक येतना आनी खंय डायलॉग मिस जातना म्हाका बेन दिसतालें. जाल्यार जड्जसाचे कमेंट पळयतना बारी बरें आसलें म्हणून सांगलें तांणी. खंय हें जावन म्हळ्यार फ्लॉप जावन काही ड्रॉप जावन म्हणून सांगलें म्हणून आमचे डायलॉग पुरा ऑलमोस्ट करेक्ट जावन आयलें. कशें आमी चिंतलें ताचे वरते बरें आमच्या टिमान केलां. सो नेक्स्ट इंप्रूवमेंट्स कसं कोरका और नेक्स्ट हक्क हांव येता ते आमगेले टीम मुखार येता म्हूण सांगून एक होप्स आस की तुमगेल्यान. नेक्स्ट सिलेक्ट जाता होप आसा आनी ताका नेक्स्ट काल प्लॅन करचें आमी पयल्यांत प्लॅन केला कशें नेक्स्ट खंयचे थीम करचें न्हू तें आमी आतां पयल्यांत सिलेक्ट करून दवरलां. तें आतां आमचें नेक्स्ट सिलेक्ट जाल्यार तें करचें प्लॅन आसा. तीन टायपाचे ग्रुपात. एक ग्रुप मोरनाक येता, मोरनाक येता पयल्यान तावन लास्ट वरेक रडते आसता, रडते आसता, ते एक नॉर्मल ग्रुप. आनी एक ग्रुप येता ते मोरनाक येतात, इल्लो रडतात, मागीर एक तेर्स करतात आनी इल्लो रडतात, मागीर एक कांतार सांगतात. तशें मागीर मोर्न घरातून उबारतना आनी मोर्न फोंडान दवरतना दोन पुटी हडदे पडून रडतात. आनी एक ग्रुप आसा तो इल्लो कॉस्टली, तो विथ डायलॉग रडचो group. With dialogue, with dialogue. I didn't get it, what is that? With कळो न्ही आका, विथ डायलॉग कळो ना म्हणटा मू. ये म्हज्या माय म्हाका सोड गेले मो माय, म्हजो पूत अमेरिका आसलो म्हाका बरें कर पळयता म्हणटलें मो माय. हसया.